तुम्ही सुदीन ढवळीकराक MGPन हाडलो. हय, मिस्टेक जाल्याशी दिसता. डेफिनेटली. हांवें हे हेजे पयलू हांवें म्हणिल्लें आसा की म्हज्या आयुश्यांतली सगळ्याच मोठी जर चूक जर कितें जर जाली ह्या मनशाक राजकारणाक काडून. कारण हांव म्हजें उलयना, हांव म्हज्या मडकय मतदारसंघाचें उलयना, की संपूर्ण गोंयच्या बहुजन समाजाक सोपोवपाचो जर कोणी जर प्रयत्न जर केलो, लाचारीचो मार्ग जर कोणी जर दाखयलो जाल्यार होच ढवळीकार. कारण तेजे बरोबर हांवूय भोंवणारो मनीस. ताजी एंटायर कॅम्पेन जी आसा, व्हडली व्हडली भाशणां जी आशिल्लीं पळय न्ही, तो ह्याच मनशान हँडल केल्ली आशिल्ली. आनी विनोद बाब नागेशकर आमगेले तेन्ना स्पिकर सुद्दां व्हडले कोण नाशिल्ले. एका एक जाहीर सभेक भाशण करपाक कळनाशिल्लें, रिकॉर्डिंग जर आसलें जाल्यार कळटा आशिल्लें. हो विशय आसा. तुम्ही पळयतात GNH.